शुरुआत चिंकित किया हुआ 829 पेज 15 A29 Ai sorve spora chamo dirà Ano dambi tu suruya Ti so vai so am ti pur pe tu No me ni tru tu ga uya Sorva te tare ta coru Sotto sanu la suruya Cuci boro nam ci calza de va corvi Alleluia, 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 alleluia. मगर बाबा बड़ी आज वड़ी कुशल खाईन आकवार मारीचा जल्माची परब आमी समरम थाव आईचे परबेचे मीस सगल्या आवया पासत आम भेटयता देवान तांका सुबा आशीर्वादान भरची कुडी आत्म्याची बरी भलायकी दिवची म्हण मागता जी सोपून गेल्या तांका सासनाचे सुख देवान फावो करचे म्हण मागता दोन आवयो फेस्तां निमतान फुलना पाकडी वसावडीचे सवये परमणे घेवन आयल्यो कांय बरी तांची करनी तांचेरूय देवान सुभाव आशीर्वाद घालचो म्हूण मागता आमची देव संदेशकारां खरीद भाशेन एग्जिक्युटीव कमिटी रेशल प्रफुला जॉनिता आनी एलोयशिया परबे निमतान सायबिनीचें मेज सोबीत फुलांनी नेटयलां आनी मिसाची मांडावळ आयज केल्या चिंदार दिक्रूज हिणें कुशीन येवन आल्तराचे तुवाले घाल्यात तांचे सगल्यांचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागता आयज जायतीं आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस समारंभतात नेटी पेरेरा इनासियो बितूश रॉड्रिगीस सदांच आदार सहकार दिवंक तीं तयार तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो भाव आशिर्वाद घालूंक मागता आमी जण एकल्यान आमकांच आनी आमच्या कुटुंबाक सांगता घेवन ह्या मिसांत वांटो घेवया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगाल बावा भयणांनो अपुरबायेच्या आवयांनो आनी प्रितीच्या सुंपुल्ल्या भुरग्यांनो आयज व्हडे कुशालकायेन तुमी सोगलीं इगोरजेंत आसून ही परब व्हडा दोबाज्यान समारोपांची पूण कोवीड-19 हाका लागून तुमी घरांतूच रावून ही परब समारंभतात तरूय आसतना हे पोरजेचो दबाजो उणो जायना तितलेच अपुरबायेन आनी मोगान आमी आसा थंय तावन ही परब समारंभुया हे परबे सुमुयार आमचो विशय सायबिणीचें मायपण नियालून आमच्या आवयांक मान दिवंक शिकुया आमची सायबी मांय एक संपूर्ण अस्तोरी एके आवयची जबाबदारी तिणें उत्तम तरेन पाळ्ळी ती आमच्या सगल्या आवयांक आनी वडिलांक एक उत्तम देख तिची देख घेवन सगल्या आवयांनी चलूंक आनी आमी सगल्यांनी सायबीण मांयक मान दिताना आमच्या आवयांक फावो तो मान दिवं आनी अशीं आमचीं कुटुंबां पवीत कुटुंबा भाशेन पवीत जावं देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया आनी पवीत मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें बक्षणय मागुया सोमिया तुज्या आवयची देख घेवन आमी आमच्या कुटुंबांत मोगान समजिकायेन सस्निकायेन जिवंक तूं आमकां आपयताय पूण जायते फावट आमच्या जिविताची चाल असली जावंक ना मोगान समजिकायेन सस्निकायेन आमी जिवंक ना
सोमिया काकलोदकर, सोमिया काकलोदकर, क्रिस्ता जायते आमच्या आवयांनी भुरग्यां खातीर जिवितांत जायते सॅक्रिफीस केल्यात. अशें जाल्यार थोड्या आवयांनी आपली जबाबदारी भुरग्यां सोबे तितली बरे भाशेन पाळूंक ना. क्रिस्ता काकलोदकर, क्रिस्ता काकलोदकर, सोमिया आमी भुरग्यांनी सोबार पावटी आवय बापायचें आयकूंक ना. तांचेशी निबोर उतरांनी उलोवन तांचें काळीज दुखयलां. सोमिया काकलोदकर, सोमिया काकलोदकर, सर पदवेदार देव आमची काकलोद कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. शांति संसारी आनि शांति संसारी मोय मादेवा मोय मादेवा तू सुरगी मोय मादेवा मोय मादेवा तू सुरगी सर्वेस पोरा देवा सुरगी चराया सुरपुत्रिता देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतो आमी तुका दिवासा तुझ्या दुरूय बाबा पासो आमी तुका तुका वाकाओ मोय मादेवा मोय मादेवा तू सोगी मोय मादेवा मोय मादेवा तू सोगी सोम्या जीसु क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाची शेरी तू संसाराचे पाप काढा आमची काकू तू बापाच्या उजव्या घोसला आमचे मागणी आयकू गे मोय मादेवा मोय मादेवा तू सोगी मोय मादेवा मोय मादेवा तू सोगी कित्या पोवी पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाची बोले जेजु क्रिस्ता जेजु क्रिस्ता एकलो जेकलो सुपोवी एकलो जेकलो सुईस्वो एकलो सुपोर्वेस्वो मोय मादेवा मोय मादेवा सोगी मोय मादेवा मोय मादेवा सोगी आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा आमच्या सर्वंडाराक मुनच्या सैम दिवचे खातीर अगणीत जाणवायेन आनी मोगान भाग्योत आंकवार मारेक तुवें जल्मां हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समरमतांव.
तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन बाबार्थान बरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी। आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रथवर चलयता सासणाच्या सासणाक। आमेन। देव आपल्या उतरांतल्यान आमच्याशी उलोवंक येता, चितान देवाचें उतर आयकुया। मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप। पूण तूं बेतलहेमा एफ्राता जुदाच्या कुळां मोदें तूं भोव ल्हान, तोरी इज्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे येतान जल्मतलो। ताचो ओरोम न्हय आतांचो, पूण भोव पुर्विल्ल्या काळाचो। त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पुर्यान सोर्वेसपोर तांकां सांडून दितलो। उपरांत तांच्या बाबा भयणाचो एक उरलोलो जोमो इज्रायलाच्या पुतां धुवांच्या एकवटान परतोतलो। तेन्ना सोर्वेसपोराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकोवन तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंदांक चोरयतलो, आनी तीं भिरांती विणें रावतलीं। कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमाचेर पुर्यान पावतली, आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। आमचो जबाब जावं दी, सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटां। जबाब सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटां। हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोयाल मोगाचेर पात येवन आसा। तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हूण आनंद बरीत जावन म्हजें कालीज। जबाब सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटां। सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां। भोववर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्त्रोत्रां सोड गीतां गायतां। जबाब सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटां। उद्गार जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा। संतोषाच्या उल्लासांनी समोरुबया सोगली आमी ओ जल्मान दीस आनंदाचो, नीर आंकवारी देवा मातेचो, जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाचो सुर्याक मायेन उद्येसो केलो। जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। मातया पर्वणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोमया। जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची कबर अशी, ताची आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरवे सालोली मेळ्ळी। तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली। ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो। देवदूतान सांगलें, तुजे दाविदाच्या पुता मारियेक तुजी पोतीन कशी तुज्या संगाताक घेवंक भिवूं नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गोर्व आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला। ती एका पुताक जोल दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले परजेक
पातकांतली सोडयतलो। सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चोरी गोरवेस्त जातली आनी ती एका पुताक जोल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणगे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली। हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकाने तुका क्रिस्ता। मगाड बाबा भयणीनो, आयज बरे खुशालकायेन आमचे सायबीण मांयच्या जल्माची परब आमी समरमतांव। हांव सुरू करतना उद्गारूच तुमच्या मुखार आनी एक पाट दवरतां, कांय बरी सोबीत उतरां दी। संतोशाच्या उल्लासांनी समरुमया सगळीं आमी हो जल्मा दीस आनंदाचो। निती आंकवार देवा मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रामाणीकपणाचो सुर्याक मारयेन उदेसो केलो, हें तें व्हडलें देणें। आनी ह्याच खातीर संतोशान आयची परब आमी समरमतां। आनी ह्याच निमतान एक ल्हानसो नियाळ। एके आवयची गणनेती, बापूय तोंडेच पिरायेर सोंपता आनी हाका लागून सगळी जबाबदारी आपल्या पुताची आवयच्या भुजांचेर पडटा। शिकूंक नासली ती, पूण सादो वावर करून कश्ट काडून आपल्या पुताक व्हड कोच्चो तिचो एकूच काळजाचो आवडो। तशेंच कोत्ता, भुरग्याक बरे भाशेन शिकयता। 12th स्टँडर्ड एग्जाम जाल्ली, रिजल्ट येवचो आसलो आनी असल्या वेळार हो पूत आवयशी येता आनी अशें म्हणटा, मामी म्हाका एक मोटरसायकल दी न्हय, सगल्या लागी मोटरसायकली आसात, सगले मोटरसायकली भोंवतात आनी हांव एकलो सायकलीन भोंवता, म्हाका एक दी न्हय मोटरसायकल। आवय जाता ते भाशेन भुरग्याक समजायता, भुरगो ओट कोत्ता। आवय एकलोच पूत तो, दुसरो इलाज ना जावन आपले लागीं कितें आसलें नासलें फिक्स डिपॉजीट पयशे कितें आसा लोकां कडेन हांगा तुवें मागून एक मोटरसायकल घेवन दिता। आनी कितली खुशालकाय ह्या तिच्या एकल्याच पुताक जेन्ना मोटरसायकल तिच्या हातांत पडली। संतोसलो, खुशाल जालो, आवयक पत्ती पत्ती वेंग मारली, थँक्यू मामा, थँक्यू मामा, आय वील नेवर फॉरगेट वॉट यू हॅव डन फॉर मी। कितली खुशालकाय अशी मोटरसायकल घेवन हांगा थंय भोंवक लागलो आनी आतांच्या तोंडाटा सांगात स्टंट्स मारूंक लागलो। व्हडले व्हडले एक्सिडंट जालो, एका लायटीच्या खांब्याचेर व्हरून मोटरसायकल मारली। देवाच्या नशिबान मरूंक ना, पूण दोनूय दोळे गेले, दोनूय दोळे गेले आनी एक दोळो दुसऱ्या दोळ्याक मारत बसता। दोनूय दोळे दोतोरान सांगले काडचे पडटले, आतां सासनाक तो कुड्ड उत्तलो, हो तुजो एकलोच पूत। आवयचें दूख सावरो ना, ह्या पुताचेर कितलीं सपनां हांव सपनयलेलीं, ह्या पुताचेर कितले व्हडले सपनाचे बंगले कशे हांवें बांदलेले, एका मिनटा भितर नाच जाले। आनी चिंतूंक लागली हांवें कितें केलें, म्हज्या भुरग्याची खोशी करूंक मोटरसायकल हांवें दिवंक फावनासली पूण दिली, आतां घडलें, आतां कितें करतलें। म्हजो पुत्त ह्या पुताक आपले दोळे भेटयता आनी आपले दोळे आपल्या पुताक दिता आनी तिका प्रस्न केलो, आतां तूं दोळे तुजे दिताय जाल्यार तूं सदांच कुड्डी उत्तली, तुजो भुरग्याचो सांबाळ कसो जातलो। तिचो जबाब एकूच जालो, ताणें अशें म्हटलें, नो सॅक्रिफायस इज ग्रेटर दॅन माय चायल्ड। केदोय व्हडलो सॅक्रिफीस केलो जाल्यार म्हज्या भुरग्याहून व्हड न्हय तो। नो सॅक्रिफायस इज ग्रेटर दॅन माय चायल्ड, माय चायल्ड इज एवरीथींग फॉर मी। म्हजो पूत म्हणल्यार म्हजे खंय भाशेन सगलें म्हजें, म्हाका जाय पूत म्हजो दादोशी जाल्लो। असले कठीण परिस्थितीक देवाक शिरापचे बदलेक हे दोळे दिवन ताणें संवसाराचो पत्तो नवो उजवाड पडयल्लो। आनी त्याच बरोबर एका पुताक ती संदेश दिता आनी अशी म्हणटा, पुता आतां म्हज्या दोळ्यांनी तूं पडत आहाय, उगडास दवर, आतां तूंच म्हजे दोळे, विसर नाका, घट मनान उगडास दवर, आतां तूंच म्हजे दोळे। आतां तरी नवी नदरके नवो मुनिस्सा, आतां तरी नवी नदरके
नव मनीसा पुस भास दिता आनी जिवीत भर फुडल्या जिवितांत ती पाळटा. गेल्या वर्सा ही आवय इटालियाक सोंपता, पूण निमणो पासून आवयचो मोग जो ताणें बसायल्लो तो मोगान पत्तो सांबाळ फारीक कोत्ता. आनी एकूय कांय जायनासतना आवयक दूख दिनासतना मागीर शेवट पासून राखता सांबाळटा. मोगाड बाबा भयणो भाग्यून पावलो आमकां म्हणटा, गेल्ल्या आयताराक आमकां म्हणटालो, मोगाच्या रिणा भायर आनी कसलेच रिणांत तुमी दुसऱ्याच्या रावचे न्हय. मोगाच्या रिणा भायर आनी कसल्याच रिणांत तुमी रावचे न्हय. आनी आमी जायते फावट म्हणटा, हांव एक रीण आमी केन्नाच फारीक करूंक जायना तें म्हणल्यार आवयच्या मोगाचें रीण. आवयच्या मोगाचें रीण आमी केन्नाच फारीक करूंक जायना. आनी आयज आमी सायबिणीची परब करता आसतना सायबिणीचें मायपण आमी नियाळटांव आनी आमच्या आवयांक आमी मान दिवंक शिकूंक हो विशय आमी घेवन आयचो हो नियाळ फुडें वत्तांव. सायबीण मायेक आवय, देवाच्या पुताची आवय जावंक तिका विचून काडली. जिवीत सोंपें जावंक ना. देवाच्या पुताची आवय देखून, देव तिच्या कुसव्यांत आयलो देखून सगळें बरे भाशेन चलोवंक ना, वादोडमोडां कितलीं आयलीं. पूण जेजूक सांगाता घेवन देवाच्या कृपेन आदारान सगळ्याक ताणें खरीत भाशेन फुडो केलो. आयचें शुभवर्तमान आयकलां, झुजे तेका गुप्ती सोडून दिवंक सोदतालो. कित्याक हें बाळ जें जल्मचें आसा तें खरो ताचो आपूण बापूय न्हय. ही व्हडली जबाबदारी हांव कित्याक घेतलो अशें घडये म्हणूंक जाता. देव असले परिस्थितीन सायबिणीक पावता, झुजेचें मन उजवाडायता. कांय बरी उतरां आयज, झुजे दाविदाच्या पुता मारियेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवूं नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशीत संभवला. ती हे पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतलो सोडयतलो. तूं ताचो पुस्को बापूय जातलोय. तूं ताका जे भाशेन दुसरे सगळे बापूय आपल्या भुरग्याक नांव दितात, तूं ताका नांव दितलोय, जेजू म्हूण नांव दितलोय. कित्याक जेजू म्हणल्यार देव सोडयता आनी वस्तो सगळ्यांक सोडयतलो. आनी ताका उगडास कोत्ता. भाखणाताच्या गोंड्यान उलयल्याचो बाकीत केल्लें पळय तें इजायस पर्वताचें पळयात. एक आंकवा चोरी गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमान्युएल म्हणगे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. आनी असले परिस्थितींत झुजे सायबिणीक सांगात दिता. आमी मातशें फुडें वचत जाल्यार पवित्र पुस्तकाचेर आमी पळयत जाल्यार होय सायबीण माय आनी सांग झुजे सांगाता ती आसात. जल्मा वेळार सांगाता आसात. जेजू जेन्ना देव त्या प्लान सांडलो सांगाता ती सोदूंक भोंवतात, सांगाता ती सोदूंक वेतात. आनी ह्या उदेशी खेरीत भाशेन दोगांय सांगाता आपल्या पुताची वाड जाता आसतना एकामेकाक सांगात दिवन पुताचे वाडींत ती भाग घेतात, वांटो घेतात. आमकां ती सगळ्यांक आमकां भुरग्याची वाड बरे भाशेन जावंक दोगांयची आवयची आनी बापायची गरज आसा. ती आमकां देख, ती आमकां हें शिकयतात. जेन्ना जेजू खरीत भाशेन सांडलो तेन्ना सायबीण मायन आपल्या पुताक शिडकायलो, म्हणलें, विचारलें, तुजो बापूय येणे हांव खोती उसके काडून आमी तुका भोवंक सोदूंक पावल्या, हांव कित्याक म्हूण तुवें अशें आमकां केलें. एका आवय बापायची जबाबदारी ती पाळटा आसतना आमकां दी, कितें आमची आवय बापूय आमची भुरगीं जेन्ना चुकतात सारकें ना तें करतात जाल्यार त्या वेळार तांकां आमी शिडकावंक, तांकां विचारूंक, प्रस्न करूंक आनी सारके वाटेर हाडूंक. ही ती आमकां आवय बापूय आमकां दी. आयचें पयलें वाचप आमी पळयत जाल्यार सफनियस प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप तें कांय बरीं उतरां अशीं म्हणलेलें आसा. थंयसर बेतलहेमा एफ्राता जुदाच्या कुडा मदें तूं भोव ल्हान, तरी इज्रायला वयर राजवड चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तान जल्मतलो. बेतलहेम एक ल्हान सादो गांव तो, पूण तरी आसतना हो गांव सादो न्हय, व्हडल्यो घडण्यो थंय घडल्यात. आनी दोन व्हडल्यो घडण्यो घडल्यो त्यो म्हणल्यार तुंय जेन्ना दाविदाक विचून काडलो तेन्ना दाविदाक पातशाही कसो राय कसो बेतलहेमनाक माखलो, बेतलहेम हांगा ताका माखलो. दुसरी व्हडली घडणी जेजू बेतलहेमाक जल्माक आयलो. जुदाचें कूड ल्हान कूड, पूण ह्या कुडांतल्यान दावीद आयलो, ह्या कुडांतल्यान जेजू आयलो. देवाची येवजण्यो वेगळ्योच. देव आपणाक जाय तांकां विचून काडटा.
दाविदाचे कितले व्हडले भाव आसले, मालकोड्याक काडूंक ना, निमणो धाकटलो शेवट तो आमी जाणा तो गोरवांक घेवन आपल्या बोकड्यांक घेवन गेल्लो मेंढरो तो राखण्याक, ताका देव विचून काडटा. देव आपणाक जाय ताका विचून काडटा. जाकोब आनी आनी इजाऊ आमी जाण इजा व्हडलो पूत ताका आशिर्वाद, पूण जाकोबाक आशिर्वाद मेवता देवाची येवजण. जाकोबाक 12 पूत आसले पूण तातलो शेवट एकलो जोजफ ताका दिवचून काडटा, ही देवाची येवजण. ती सायबीन माय कितल्यो वस्तुरी आसल्यो पूण देवान तिका विचून काडली. आनी तीच म्हणटा तो देव लांदवीकांक वयर काडटा. आनी आपूण लांदवीक सादी चाकून कशी ताच्या उतरान तिणें म्हणलें, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा परबणे. आनी देवाच्या उतराक पाडो दिवन देवाची येवजण तितली समजूंक ना जाल्या पासून आपल्या जिवितान ती जीवक पावल्ली लांदवीक खाल ती जाली. आमकां संदेश म्हणल्यार आमी ल्हान जावया, देव आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक वयर काडटलो. सायबीन बाय आमकां जाय त्या पासांनी देख जावन आसा. काना गांवांत केली आसली तेन्ना आमी जाणा तिचे एकूच संदेश आमकां जालो, तो सांगता तें आयकात. लिसन टू हिम, जेजू सांगता तें आयकात. आनी आमच्या जिवितान आयज होच संदेश सायबीन बाय दिता, म्हजो पूत जेजू सांगता, शिकयता, पय पुस्तकांत मेवता तें तुमी आयकात. सायबीन बाय जेन्ना आपल्या पुताक भेटूंक गेली तेन्ना आमकां पय पुस्तकांत मेवता ती भायल्यान आसली जेजूक सांगूंक गेली. आनी जेजू म्हणलें, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो भाव, म्हजी भयण, जी कोण देवाचें उतर आयकतात आनी पाळतात ती म्हजी आवय आनी भाव भयण. आपली आवय तो किकोत करी नासलो, पूण म्हजी आवय ती रक्ताचीच म्हाका जल्म दिला देखून न्हय, ती आवय कित्याक ती देवाचें उतर आयकता आनी जिवितान पाळता, हाका लागून ती म्हजी आवय. आनी आमच्या जिवितांत इदे देवाचें उतर आयकून जिवितान पाडूंक आमचे की गुस्सा म्हणून ती आसली. आनी जेजून तिका म्हणलें, ताका वस्त म्हणलें आपले वस्त रे हो तुजो पूत जुवांक दो. आनी जुवांक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी तो दिसतान ताणें आपणाची कशी सायबिणीक घेतली, आनी तो दिसतान आमी सायबिणीची जाल्या, सायबीण आमची आवय जाली, जेजूचीच आवय न्हय आमची आवय. तीच आवय आमकां देख आनी नमुनो. अशें जाल्यार कितें आमी करतले? हांव आमच्या भुरग्यां पासत मागया. जायते पावट जिवितांत खोस पडटात, त्रास पडटात, सोंसचे पडटा. ल्हान आसले भुरग्यांक वयर काडूंक ताका बरी देख आनी रीत रवी शिकोवंक सोंपें न्हय. एक आवय म्हाका म्हणटाली, म्हाका जिवीत नाकाशें जालां, हांव जिवंक सोदिना, पूण म्हाका जिवंक जाय, म्हज्या भुरग्यां पासत हांव जियेतां, भुरग्यां पासत हांव जियेतली. ओय भुरग्यां पासत आगोडय आसात, खोस आसात, ताका फुडो करुया. निराशी जावन देंवसाराची कशी न्हय, पूण देवाची कशी कितें जाणा जावया, देवाचे कशे परमाणें चलुया. भुरग्यां पासत जिवया. तांचे सगळें आसली जबाबदारी बरे भाशेन पाडूंक देवाचो आदार कृपा सायबिणीचे मदतीन मागुया. आनी भुरग्यांनी आवय बापायचे कोश नियाडचे, तांचो सांबाळ करचो. एक आवय आपल्या पुताशी येवन म्हणटाली, बाबा म्हाका रातची झेम पडना, म्हजे टॅबलेटी काबार जाल्यात, जिवाक बरें दिसना. आनी पुतान आवयक म्हणलें, तुका झेम पडना जाल्यार तुका मांडयेर घालून हांवें झेम येता शिकोवची. हेच आवयन त्या पुताक मांडयेर घालून कितलो खेळयल्लो, झेम येयना तेन्ना, आनी दुयेंत जाला तेन्ना, पिडेंत आसलो तेन्ना कितलें केल्लें, पूण आतां एकूच वस मागता तेन्ना घट दोतोरागेर वचपाक झेम पडना हुस्को आपल्या पुताक सांगून आपल्या सांगात दिवपाक हांवें कितें करचें, तुका मांडयेर घालून खेळोवची. पूण असले वेळार तुवें तेची पोतीन येता, आनी पोतीन येता आनी म्हणटा, स्विटी ते म्हणटा, डार्लिंग स्विटी आयज न्हिदूंक ना, स्विटी आयज न्हिदूंक ना. आतां कितें जालें तिका कांय खबर ना कितें जालां तें. हांगा तुवें भोंवत आसली, भोंवत आसली, व्हडें मारतालें, न्हिदूंक ना. वी हॅव टू टेक हर टू द डॉक्टर. रोखडेंच मोठोर काडटा, दोतोरागेर घेवन वयता. हें स्विटी कोण गाय? तांचें सुणें पॅट डॉग. सुण्याक मोठोर आसा, रोखडेंच बायलेन सांगलें घेता, पूण आवय कितें विचारचें आसा, आमी जबाब दिवचो आसा. अंतीम दिवस म्हटल्यार कितें भाशेन उगडास दवरिया. आवय बापूय आपणें केल्ल्या सॅक्रिफिसाचो हिशोब दवरिना. नेवर किप्स एकाउंट ऑफ वॉट शी हॅज डन फॉर हर चिल्ड्रन. नेवर किप्स एकाउंट, हिशोब दवरिना. हांवें तुका हें केलां, हांवें तुका तें केलां कितें सांगना आवय बापूय. तांकां फकत भुरग्यांचें बरेंपण जाय, आनी दे आर रेडी टू सॅक्रिफायस एनीथींग इवन देयर ओन लायफ फॉर द सेक ऑफ चिल्ड्रन. खरें आवयो आमी हिशोब दवरचो न्हय. जायते पावट सांगता ते भाशेन, ओय आवयचें एकूच रीण आमी फारीक करूंक जायना,
एक दुहासली अपने आवई बापाय सगलो देशपेस कोत्ता पय ते बरोन दवत्ताले एवरीथिंग किदें दिलां खूंय येला दोतोरागेर येला मोठो धाडलां येला किदें केलां वखद दिलां हॉस्पिटलांत घातलां म्हयने वर्सां कितलें केलां सगलें बरोन दवरलें जायते पयशे जाले निमणे हे आवय बापायक आपले दुवेक आपलें घर विकचें पडलें कित्याक तें रीण दुवेचें जें दिसपेस केल्लो तो फारीक करूंक तिंचे तांचे लागीं जायना जालो आनी घर ताका आपले दुवेक दिवन ती भायर पडली वाटसूर जाली आमच्या समाजांत इतले कितले आवय बापूय असले आसात सोंसतात कश्टवतात एकूच प्रस्न तुमच्या मुखार दवरता आनी हांव सोंपयतां आमची आवय बापूय जिवी आसात जाल्यार ती खूंय आसात कशी जियेतात आमची आवय बापूय आसात जाल्यार तांचे बसत कितें आमी कितें केलां ताणें कितें केलां तें नियाडून आमी तें आमच्या जिवितांत तांचें बरेंपण आतां निमण्या वेळार पळोवंक सोदता हांव काय आनी ताका लागून इल्लो सॅक्रिफीस त्याग करूंक आमी तयार आसा हांव काय आमची आवय बापूय कशीं आसात कशीं जियेतात कशीं जियेल्लीं आमकां जाय विचारुया जबाब दिवया आमचो देव सदांच आमकां आपलो कान दितलो देव चिजून सांगला मागात तुमकां मेळटले आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून आमी खरीत भाशेन सगल्या पासत मागतना आमच्या आवय बापाय पासत मागुया सगल्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी मारेची देख घेवन शेगुणी जिवीत जिवंक आनी पोरजेक शेगुणी जिविताची वाट दाखोवंक ते सदांच वावुरल्यार पुरो म्हूण आनी इगोजो परत उक्त्यो करूंक वावुरतना सगल्यांचो तांकां बरो सहकार मेळ्ळ्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया सगल्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यां सोवें आसलोली जबाबदारी वळखून तांकां सगलें दितना जेजूचे शिकोवणेन आनी बऱ्या मार्गदर्शनान वाडोवंक तोकोस घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया आमी सगल्यांनी आमच्या आवय बापायचे त्याग आनी सॅक्रिफीस सदांच मनान दवरून तांचे सोवें केरीत मोग आनी अपुरबाय दाखोवंक आनी तांच्या उतराक कालती रावूंक तांकां फावो तो मान दिवंक आनी तांचे जाणटे पिरायेर तांचो बरो सांबाळ करूंक देवाचो आदार सगल्यांक मागुया कोवीड-19 ह्या रोगाक लागून आख्या संवसारार कठीण परिस्थिती उप्रासल्या हे अवघड परिस्थितीन आमकां सगल्यांक आनी आमच्या संवसाराक शिंपडल्या भावा भयणांक बरे भलायकेन राख आनी सांबाळ म्हूण आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली आनी एकेकेरीत भाशेन कोरोना व्हायरस हे पिडे मेकली आमकां दवर म्हूण बापा लागीं मागुया सगल्या आमच्या देव संदेशकारांक आनी दोतोनीच्या आनी हेर आमच्या सगल्या भुरग्यांक सुबाम आशिर्वादान भोर म्हूण आनी तरेकवार भाशेन ह्या दिसांनी आदार सहकार दितोल्यांचेर उपोट आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकून घे बापा आयच्या आमच्या सुर्गीच्या आवयच्या जल्मा दिसा आमच्या सगल्या आवयांक तुज्या हातांत आमी घालतांव आमची कुटुंबां तुज्या हातांत घालतांव आमच्या भुरग्यांक तुज्या हातांत घालतांव आमच्या संदेशकारांक आनी आमच्या फिरगोरीच्या एका वांगड्याक तुज्या हातांत घालतांव सगल्यांक आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचें नांव बी
आमेन। भेटोनीचे वेळार कितके होया? सी 13 पेज 33 सी 13 शेतातली सगळी कोचा आणि बिया जमनीतली सगळी फळा आणि पिका लोक पवाराचो संतोष तो कोष्टाचो पुरोमेदामच्या जेवणाचो लोक पवाराचो संतोष तो कोष्टाचो पुरोमेदामच्या जेवणाचो थोडी बापा दाना दाना सभा गुरु तुझो एकूच एकूच संस्कार पाची भोरवी आम्ही एका जाग्या एकाय जाऊन एक दिस तुझे मोगा। म्हज्या बाबा बडेन म्हज्यान तुमचे बलिदान सर्पद वेदात देवा बापाक मानतात असले सामूण मागात। हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं। भोव मोगाड बापा, व्हडा मोगान आंकवरीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा सोयमी घेतलोल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें। तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर वंडावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं। आनी ह्या वेळार आमी कोत्तांव तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं हें आमी मागतांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी। आमेन। सर्वीस पो तुमची सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काडजां उबारुया। आमी नी सर्वेस परतांय उबारतांव, सर्वेस पराक आमच्या देवाक तीन वासुया वय अशें आमी करूंक पावो। सर्वेस परा पवित्र बापा, सर्पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व कड्यान सर्वथाय आमी तुका दीन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। आयच्या दिसा जल्मल्ले निती आंकवारी मार्गीक आमी नमान करतना एका ताड्यान आमी तुका वाखाणटांव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परकोडटांव। आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी। ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलभार तुजी तर महिमा वाखाणटात। तांचे सांगात ती आमचेय ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव। पवित्र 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 तबाराचो सर्वेस पोतू स्वर्गानी संसार बोल्या तुज्या वैभव उत्सर्गी तुका चोयचो सर्वेस पोराचे नवी येता तकाचो बापा। खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चर। तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव। जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत। आपलेच खुशयेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर पोवची। तेच पुरुश वणसातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलीं पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत। पातकाचें भक्षणें मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासा कर। Power
सोम्या जेजू आमी वो उडोकाता आनी काजी प्ले पियेता तितले पावटी तू होय भवाने सो आमी तुझे मरण करगोटा बापा जिजूचा मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करत हांव आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही चळवळीची काळज तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिजूची कुडा रगत शेवतल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनः जिवनपणाचो भरवासो धरूं मेल्या ते आमच्या बाबणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामळ पडूंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरिया देवाची माई संगातीर जो पोती बायगन जुजे बायगन धर्मता बायगन जबाज आनी सर्व काळीत मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता जी महिमा गावूंक आमकां फावो कर येजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यात चेजोटाय पवित आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना पवित आत्म्याच्या बळानच आमच्या देवाक आम्ही मोगान बापा म्हणलो मात्ता त्याच बापान चिजू उदेशी आमकां आवय दिल्या तिका आमी आमची माय म्हणटा तिचे मजतीन आमी सोगली देवाची कशे परमणेच्यो आमची जबाबदारी दोन एकल्याची आवय बापायन आपली भुरग्यांनी आपली जबाबदारी पाडून देवाचे कशे परमणे आमची पावलां आमी मारूंक आनी सगळ्यांक आमकां कोवीड 19 पिडेंतली ह्या रोगांतली निवार म्हूण मागून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पदासूर वायटांतली ह्या मारेकार रोगांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अर्थ आयकता तर आमकां तिचे उदार काकलू तीन सर पातकांतली सुठय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जोची येता ह्या रात वर चलयता आयज सासनाच्या सासनाक आमेन सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी खुर्सा मोडी आसतना आमकां आपल्या आवयच्या हातान केल्लो जेजू ओपडे आसा तिचे वरवीं आमकां तो सदांच राखता सांबाळटा आनी आतां ह्या आमच्या वेळार आमच्या काळजान येवन आमकां घोठायेन बोत्ता आमकां तोच घोठाय बोर जाता ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती ताचे वांगडा आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
कुंभिनाच्या वेळार कित घेऊया D28 page 62 D28. मोगला जेसू ह्या वेळार आत्मीक वाटेन आमी तुका आमच्या कालसान घेता. इगोचेन देऊन तुका आमच्या कालसान पोरशी घेवंक आमचो आवंडो आनी हो आवंडो तूं आमचो बेगीनूच शांती पावयतलोय म्हूण आमी सांगव. आनी ह्या खातीर आमी तुका आर्गां दितां. तुजे आवय आमची आवय करून तुवें आमकां दिल्ली देखून तुज्या आवयच्या सोल्मा दिसा आमच्या आवयांक आमी मान दितां. आनी तांचे वरवीं तुवें आमचेर ओतयल्लीं बेसांवां आनी अपुरबाय आमी कालतीपणी वळखून घेतां. आनी तांणी आमचे खातीर केल्ल्या त्यागां सॅक्रिफिसां खातीर आमी तुजे उपकार आठयतां. फुडल्या आमच्या जिवितांत आमच्या आवय बापाय आनी यार वडिलां सोवें सदांच उपकारी मोन दाखोवं आनी आमचें एक बरें उतर तांकां दिवं आनी तांचें आयकूंक तांकां दादोशी करूंक आमकां शिकोय आनी कुरपा दी म्हूण आमी मागतां. आमचे दिनवासनी मन दाखोवं आमी तुजी बरेपणां गायतां. तुजी बरेपणां कशी नियातल्या तुजो गोनीत मुखासो म्हूण बेसेल्या तुजी पगरी मोय मा कशी बनयतल्या तुजे उकार दुनिया कशे वाडयतल्या. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली भग्योत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो भरवाचो आनी मनशाचे सोडवणीचे फांते म्हूण आमी ओडखतां. देखून दिनवासची आनी संतोश परीत कार्जान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तिच्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओत्रेगून सोदूंक, भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जिवंक समेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागतां. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मोगाड बाबा भयणो आनी मोगाड आवयानो, तुमकां सगल्यांक आयच्या दिसाची उनवणीत परबीं दितां. आंकवार माय आमची आवय, सर्गीची आवय, आमची इगोजू तिका आज भेटयल्या आनी तिच्याच निमतान आमी आवयांचो दीस आयज मनयतां. तो सगल्या आवयांक देवान राखची सांबाळची, बरी भलायकी फावो करची, मेल्ल्यांक सासणाचें सूख दिवचें म्हूण मागतां. ह्या दिसांनी आमकां आदार दितल्यांक सगल्यांक आमी काळजांतान दिन वाचतां.
ख्रिस्त भाशेन आयचो दिनवास आयची फुलां आमकां भेटयल्यांत तांचे पासत आमी दिनवासतांव. आमचे एग्जिक्युटीव कमिटीतांतले रेशल प्रफुला आनी जॉनिता हाणें हीं फुलां दिल्यांत. आल्ताराक फाटल्यान फुलां आसात तीं त्रिंदा डिक्रूज हीं आमचे भयणीन दिल्यांत. तांकां सगळ्यांक काळजांतान दिनवासतां. रिचर्ड डॉकोस्ता, गाल्दिनियस डिसोजा आनी रॅमची फेर्नांडीस आनी आमचो पातकर येसांनी जायते वावुरल्यात. तांकां हांव काळजांतान दिनवासतां. देवान तांचेर कुटुंबाचेर सुद्दां आशिर्वाद घालचो म्हूण मागतां. देवान सगळ्यांक आमकां राखची सांबाळची आनी देवान आपल्या आश्रयाखाल बाळगून दवरची. थोड्या दिसांनी आमची ही गोश्ट आमी उक्ती कोत्तले हांव. तो दीस पासून देवान आमकां क्रीत भाशेन बरे भाशेन तयारी करूंक आदार दिवचो म्हूण आमी मागतां. तुमी आमचे पासत मागात, आमी तुमचे पासत मागतां. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमी मागणें कोत्तले हांव भलायके सायबिणीक मागणें. ही भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्रत्वेन तुका सुरवेकथान जेजूची आवय जावंक विचून काडली. तुका देव पूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळ्ळोय तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटां. म्हज्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडोवंक आनी वाडोवंक सोदतां. हे दुखवल्याची आनी कश्टवतल्यांची माये, तुवें एक खुशालकायेचो उगडास काडटल्यांक एक खेरीत शेखाय बसायलाय. तो तीच शेखाय म्हाका ह्या म्हज्या मागण्यांत आनी म्हज्या गरजांनी कर. तुज्या पुतान सांगलां मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर हाचेर खोल विस्वास दिवन म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन मागतां. देवा बापाची कशी जाल्यार हांव ह्या वेळार मागतां ते उपकार म्हाका मेळोवचे कर. ना तर म्हाका गोरवस्ती करपा मागून घे. आमकां कितें जाय वगेपणान सायबिणीच्या मदतीन बापाच्या फुड्यांत घालुया. ह्या नोवेना वरवीं तुजेर आसलेलो म्हजो खोल विस्वास हांव दाखोवंक सोदतां. तुजी खुशालकाय तुका देवाचो पूत तुज्या कुसव्यांत आसतना भोगली, तीच खुशालकाय आनी तेच खुशालकायेन म्हजें मागणें आयकून घे. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोत जेताय आसा. अस्त्रा मदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजो. भाग्यवती मरे देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनोद कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ए देवाची माई, हे म्हजें नमान तुका गाब्रियल बडव्यान केल्ल्या नमाना बरोबर मानून घे. नमान कृपेन बोलोली. हे म्हजें नमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार ल्हान ल्हान मोतयां जावूंक हांव रोयतां. हे सोस्तल्याचे भुजवणदारी देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो, त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळोवन घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुजे मोहिमे खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोज्ञ्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागतां, ज्या खतखत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें. म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय. आमेन. शेवटाचें गीत घेवया. T13, page 208. देवाचे माई पावती तू आमकां, देवाचे माई ती दिगी आमकां, देवाचे माई राखू तू आमकां, देवाचे माई पोजूत तू आमकां, देवाचे माई साबाद आमकां, देवाचे माई निवा तू आमकां, देवाचे माई पोती पार आमकां, देवाचे माई पूजवती आमकां.